शंकर बाब, आज तुमचे किती रिएक्शन आहात जे तुमचेर कंप्लेन फायल केल्ली तेजेर? सगळ्यान पयलीं श्री गणेशाचें नांव घेता, त्याच्या उपरांत म्हज्या बापायचें नांव घेता प्रभाकर पोळजी, आईचें नांव घेता प्रभावती पोळजी. म्हाजो आवय आनी म्हाजो बापूय हो म्हाजो धर्म जेंच्यांनी म्हाका जल्माक घातलो आनी म्हाज्या आवयक हांव देव मानता. म्हाका खंयच्या मनशान म्हाजो धर्म खंयचो आनी धर्मान कितें करपाचें तें सांगपाची गरज ना. कितें म्हाका इतली जाणीव आसा हांव कितें करता आनी कितें ना तें, आनी म्हाका गर्व आसा हांव जें कितें करता तें बरें करता म्हणून. आतां जो प्रकार घडला कितें तो प्रकार आतां तेंच्यांनी कसो प्लॅनिंग करून घडयला तो म्हाका खबर ना. हांवें खंयच्याच देवाची विटंबना करूंक ना. बाबान म्हाज्या सांगलेलें, दादा सगळे धर्म एक, धर्माच्या आदाराचेर केन्नाच फुडें वचो नाका म्हणून. तुजे जे फ्रेंड्स आहात ते सुद्दां दुसऱ्या धर्माचे, पूण धर्म हे कांय नासता. कितें मनीसपण हें सगळें आसता. ते ल्हानपणान शिकयलेलें न्हू, तें आयज हांव इम्प्लिमेंट करता. हांव क्रिस्तांव मुस्लीम बिस्लीम हे केन्नाच एक्टिविजम करतना ते केन्नाच पळयना. हांवें मनीस म्हणून पळयला आनी पर्यावरणाक हांव देव मानता. कितें आतां जो काल प्रकार घडला हेचेर हांव खुबशे प्रश्न तांकां विचारपाक शकता. कितें विनाशकाले विपरीत बुद्धी, तेंच्यांनी म्हाका जी पब्लिसिटी दिल्या न्हू ती त्या देवानूच दिली म्हाका पब्लिसिटी. जेचो हांवें रोल केलो न्हू तेच देवान, ज्या देवान म्हाज्या तोंडांसून वदयलें तें हांवें देवा कडेन पयलीं सांगणें केलें. आतां सांगता तुमकां लोकांक, आख्ख्या गोंयच्या लोकांक सांगता जेंच्यांनी म्हाजो व्हिडिओ पळयला. म्हाका हें जें आयज चल्लां न्हू पर्यावरणाची नासधूस जी हांव पळोवंक शकना, तेच्या पेक्षा मेल्लोलो बरो. हांवें देवाक सांगणें केलें. कितें म्हाज्या जागेकाराक सांगणें करून हांवें तें पावल घेतलें आनी म्हाज्या तोंडांसून कितें भायर येयलें आनी कितें ना तें म्हाका खबर ना. कितें पूण आयज जेंच्यांनी म्हाजेर कंप्लेनी केला तांकां तोच देव तेंचो सोक्षो मोक्ष लायतलो. हेच्या पयलीं गोंयांत असले घडामोडी खूब घडले. कितें मायनिंगाच्या प्लॅनिंगान आयज जे आमचे देवळांचे जागा गेल्यात, शिरगांवचे उलयता हांव. कितें तेन्ना हे कोण भायर सराना मरे हिंदुत्व म्हणून, देवळांचे जागे खाल्ले मरे सरकारान आमचे. तेन्ना खंय आसतात रे तुमी? आं पयर पणजे पिपळाचे झाड मारले त्या टायमाचेर कोण येवंक ना मरे. पिपळ म्हटल्यार देव मरे आमचो. वड म्हटल्यार देव मरे आमचो. पिपळ म्हटल्यार देव मरे आमचो. कितें रे ती झाडां मारता तेन्ना तुमी खंय आसतात रे? आं फक्त 15-20 एक्टिविस्टांकूच लागता. कितें तेन्ना धर्म खंय गेलो रे? आं मोपात जंगल मारले, त्या जंगलान कितलेशे वड आसले, कितलेशे पिपळ आसले, देवांचे जागे आसले, घुमटे आसले, भुयारां मेळ्ळीं. पयलीं पुरातन कालीन भुयारां मेळ्ळीं. आमी मानतात ते देवाचेंच म्हणून सगळें. त्या टायमार तुमचें खंय आसता रे हिंदुत्व? आयज राजकारणी सांगतात म्हणून हिंदुत्वाचें प्रमोशन करता. हय राजकारणी सांगतात म्हणून आमचेर कंप्लेनी घालून फुडें सरता. हांवें त्या व्हिडिओन कांयच चुकीचें उलोवंक ना. जर दिगंबर कामतीक देव सांगूंक शकता आनी ताका प्रसाद लागूंक शकता, कितें ती विटंबना न्हू, तो शब्द विटंबना न्हू, तेन्ना खंय आसले तुमी? 8 जाण देवळान गेले, चर्चीन गेले, शपथी खाल्ले, लोकांचो विस्वासघात केलो. कितें आनी मागीर हांसून स्टेटमेंटां दिली. तेन्ना खंय आसले रे तुमी? सिद्धीनायक हिंदू न्हू रे? सिद्धीनायक हिंदू न्हू? गेल्ले पुलीस स्टेशनाचेर विचारपूस करपाक केस खंय पावली काय म्हणून? हो हिंदू गेल्लो थंयसर विचारपूस करपाक. ल्हान भुरग्यांचेर रेप मॉलेस्टेशनां जाता तेन्ना विचारतात त्या पुलीस स्टेशनार वचून तुमी की बाबा हे कित्याक जाता, हे क्रायम कित्याक वाडल्या काय म्हणून? व्हिडिओ काडून हांव विचारता, हो हिंदू विचारता, खरें कास्ताचो हिंदू. कितें विचारतलो जाल्यार खूब आहा, कितें फाटीं राम मंदिराच्या टायमाचेर जे राजकारणी देवळान वचून फुसताले खबर आहा तुका? तुमकां कोणी अधिकार दिलो रे देवार कडेन बीन थंय वचून ते फुसपाचे थंयसर? आं कितें रे कोणी अधिकार दिलो? सवळे न्हेसोन मोवीन पुजा करता त्या टायमार भट कित्याक उगी रावले? त्या टायमाचेर भट कित्याक उगी रावले? म्हाज्या प्रश्नाची उतरां दिया. कितें जेन्ना म्हाज्या धर्माची विटंबना जाता त्या टायमाचेर तुमी खंय आसतात रे? आनी हांवें जेन्ना एक बारीकशी मेसेज दिवपाक ट्राय केली देवाच्या नांवान की पर्यावरण राखा, झाडां पेडां राखा, आमच्या फुडल्या पिडये खातीर राखा, झरे राखा, रानां राखा, झाडां मारूं नाका, म्हादई कित्याक गेली? त्या टायमाचेर म्हाजेर कंप्लेनी कित्याक? म्हाजेर केली ती केली, त्या मारियानो बेलेकाराचेर कित्याक केली? कितें चूक मारियानो बेलेकाराची? म्हटल्यार कोण तरी क्रिस्तांव जावो किल्लेस करपाक, कोण तरी क्रिस्तांव जावो तुमकां अहें म्हाका जाल्यार दिसता. कितें
आयज इतले जे घडामोडी जाता त्या टायमार तुमचे दोळे उगडानात मरे, त्या टायमार तुमचे दोळे उगडानात कितें. आनी बारीक बारीक ह्या इशूंचेर किल्लेस करून कितें सिद्ध करपाक सोदतात रे, कितें करूंक सोदतात सांगा हो प्रश्न. म्हटल्यार हेच्या फुडें जेन्ना नाटकान कोण जेन्ना असली एक्टींग करतलो, देवसराचो रोल करतलो, कृष्णाचो रोल करतलो, रामाचो रोल करतलो, त्या टायमाचेर म्हाकाय तुमचेर कंप्लेनी घालचे पडटले आनी हें बंद करचें पडटलें. नाटकांय बंद करा, पिक्चराय बंद करा, सगळें बंद करा, सगळें बंद करा. जी दशावतारी नाटकाक जातात त्या नाटकांनी जी भाशणां असतात आनी जे शब्द यूज करतात तेचेर कित्याक कंप्लेनी जायनात रे, तेचेर कित्याक कंप्लेनी जायनात. शंकर पळजीचेर कित्याक कंप्लेंट. शंकर पळजीन बरी मेसेज दिल्या. हांवें तो व्हिडिओ परत परत पळयला आनी मागीर व्हायरल केला. हांवें एक शब्द अश्लील उलोवंक ना, नाका जाल्लो उलोवंक ना शब्द, आनी देवाचो शब्द घेवन हांवें तें हें केलां. जर सपोज तुमच्या मंत्र्यांक जर सपोज देव मंत्र्यां कडेन उलोवंक शकता जाल्यार आमी बरी मेसेज कित्याक दिवंक शकना देवाच्या हितून. कितें तुमी एप्रिशिएट करपाक जाय आसलें मरे. कसले हिंदू रे तुमी, कसले हिंदू तुमी. आयज हिंदूंचेर अत्याचार जाता तेन्ना खंय आसतात रे तुमी, भायर सरानात मरे तुमी. त्या टायमाचेर कोण भायर सराना. कितें हे पर्यावरण म्हटल्यार हिंदुत्व, हे रानां म्हटल्यार हिंदुत्व, हे झरे म्हटल्यार हिंदुत्व, हे नदी म्हटल्यार हिंदुत्व, ते बांय आमचें हिंदुत्व. पेडण्या जागे जे हडप केल्यात न्हू ते जमिनींनी मरे आमच्या देवांचे जागे आसा. हांवें सुद्दां कंप्लेनी केल्लेले आसा. आनी होळयेच्या सणाचेर आमी ते सांगणे बिगणे करता आनी दिल्लीकारांनी ते जागे कॅप्चर केल्लेले आसा. कितें प्रमोशन बोर्डान तांकां दिला, ते इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डान ते जागे जे तांकां दिल्यात न्हू तेतून आमच्या देवांचे जागे आहा, आमच्या गांवकारांचे जागे आसा दिल्या. हांवें तो व्हिडिओ परत परत पळयला आनी मागीर व्हायरल केला. हांवें एक शब्द अश्लील उलोवंक ना, नाका जाल्लो उलोवंक ना शब्द, आनी देवाचो शब्द घेवन हांवें तें हें केलां. जर सपोज तुमच्या मंत्र्यांक जर सपोज देव मंत्र्यां कडेन उलोवंक शकता जाल्यार आमी बरी मेसेज कित्याक दिवंक शकना देवाच्या हितून. कितें तुमी एप्रिशिएट करपाक जाय आसलें मरे. कसले हिंदू रे तुमी, कसले हिंदू तुमी. आयज हिंदूंचेर अत्याचार जाता तेन्ना खंय आसतात रे तुमी, भायर सरानात मरे तुमी. त्या टायमाचेर कोण भायर सराना. कितें हे पर्यावरण म्हटल्यार हिंदुत्व, हे रानां म्हटल्यार हिंदुत्व, हे झरे म्हटल्यार हिंदुत्व, हे नदी म्हटल्यार हिंदुत्व, ते बांय आमचें हिंदुत्व. पेडण्या जागे जे हडप केल्यात न्हू ते जमिनींनी मरे आमच्या देवांचे जागे आसा. हांवें सुद्दां कंप्लेनी केल्लेले आसा. आनी होळयेच्या सणाचेर आमी ते सांगणे बिगणे करता आनी दिल्लीकारांनी ते जागे कॅप्चर केल्लेले आसा. कितें प्रमोशन बोर्डान तांकां दिला, ते इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डान ते जागे जे तांकां दिल्यात न्हू तेतून आमच्या देवांचे जागे आहा, आमच्या गांवकारांचे जागे आसा. मोरजे जे डोंगर हडप केल्यात खबर आहा ते जागे आहात आमच्या देवांचे. मोपा बिपाचे सरावंडींग आहा न्हू देवांचे जागे आहात आमचे थंयसर. कितें तुमकां जर इतलो मोग आहा न्हू हिंदुत्वाचो जाल्यार भायर सरा, घरान रावन लिपोवन. कितें रे कोण झगडटा तेचेर कंप्लेनी करूं नाका, हें सोबाना तुमकां. आयज खऱ्या अर्थान तुमकां जर हिंदुत्व सांबाळपाचें आहा न्हू राजकारण्यांक पयलीं विचारा तेंच्यांनी धर्म आमचो खंय व्हरोन तेकयलो तो. पयर मिटिंगे जाले थंयसर जय श्रीराम म्हटलें, मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट हें जावंक ना. जय श्री देवाचें नांव घेतलें तेन्ना जावंक ना मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट. एक मनीस मेलो थंयसर, एक मनीस वतान थंयसर एटॅक घेवन मेलो तुमच्या मिटिंगेक. त्या टायमाचेर तुमकां दिसोंक ना हिंदू मेलो तो मेलो तो हिंदू मेलो. कितें उलयतलो जाल्यार खूब आहा आनी काडटलोय जाल्यार खूब आहा. चड शाणे जावं नाका कळ्ळें तुका. आनी शंकर पळजीक भंय दाखोवं नाका. भंय बीन सोडून ह्या देवांच्या जिवाचेर भायर सरला हांव हे एक्टिविजम करपाक. गार्बेज कचरो काडटा, झाडां पेडांचेर, एनवायरमेंटाचेर उलयता, हे गोंय राखपाक उलयता. कितें दल्लेगिरी येवंक ना, पयशे खावपाक येवंक ना. हांव एकटो नितळ मनीस म्हणून हांव देवाच्या फुडें उबो रावन कविता म्हणटा, त्या देवा वांगडा उबो रावन त्या देवाच्या फुडें उबो रावन सांगणे करता. पयर जेन्ना वड मारलो तेन्ना हांवें छाती ठोकून सांगणे केले, नाल फोडून सगळ्या देवांचें नांव घेवन सगळें सांगणे केलां. कितें रे बाळ्ळी इन्सिडंट्स खबर आहा मरे. 2 भावांक मारले आमच्या गोंयकारांक. हिंदू ते भाव म्हाजे. तेन्ना थंय खंय गेल्ले रे तुमी, तेन्ना खंय गेल्ले ते 2 भावांक मारले तेन्ना. कितें रे एश्टी भाव म्हाजे ते जे मेले ते आयज मेरेन तांकां न्याय मेळना. खंय गेले रे, खंय गेले. घरान रावन कुडीन रावन म्हाजेर कंप्लेनी घालता. कितें दवरा खबरी ते. तुमी धर्म व्हरोन राजकारण्यांक व्हरोन तेकयला आनी ते राजकारणी सांगतात म्हणून तुमी नासतात. कितें धर्म धोक्यान ना, राजकारणी धोक्यान आहा. आनी पयरचो जो व्हिडिओ आहा न्हू कितें भंय पडलो, भंय आनी भंय आसोंक जावो. कितें
तुम्ही जर देवाचें नाव घेवन पॉलिटिक्स करूंक शकता जाल्यार आमी देवाचें नाव घेवन पर्यावरण कित्याक वाचोवंक शकना रे? कित्याक वाचोवंक शकना? कितें आतां लास्ट एक सांगणें घालता, देवा खापरेश्वरा, जेटीश्वरा, रुमडेश्वरा, देवा दामोदरा, साखळे देवा, कोणी वयल्या देवा, देवा बोडगेश्वरा, केरयेचे आजोबा, दूधसागरा वयले आजोबा, कटमगळ दादा, म्हाजेर आयज विनाकारण म्हाका मनस्ताप दिल्लो आसा ह्या लोकांनी, जे हिंदू म्हणटात आनी तेंच्यांनी बिचोले पुलीस स्टेशनार म्हाजेर कंप्लेंट केल्लेली आसा आनी म्हाका मनस्ताप दिला. तेंच्या नांवान सांगणें करता हांवें जर कितें चूक केला जाल्यार म्हाका व्हर आनी तेंच्यांनी जे चूक केला तेंकां व्हर, तेंचो सोक्ष मोक्ष लाय. इतलेंच सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू.